नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. बुधवारा बीएसीची जाली बसका. खासगी दीस आशिल्ल्यान पयलेच दिसा अर्थसंकल्प मांडपाक विरोधकांनी घेतली हरकत. फकत बदली पुरो जायना पूण संबंधीत पुलीस अधिकाऱ्याक बेगोबेग करात निलंबीत. युरीन केली मागणी. आपाचे मुखेली अरविंद केजरीवालान 39A कलमाड आंदोलनाक जाहीरपणान दिला तेंको. मजगती सभापती 6 मार्चाक अर्थसंकल्प सादर करपाचे आशिल्ल्यान विधानसभेचे वेळापत्रकय केले जाहीर. राजदीप नायकान 70च्या लोकांचेर आक्षेपार्ह विधान केल्ल्यान वाळपय पुलीस स्टेशनात राजदीपा आड कागाळ केली नोंद. 28 फेब्रुवारी मेरेन लोकांची जाहीर माफी मागूंक ना जाल्यार करतले आंदोलन. 70कारांची शिटकावणी. मनोजाचे फकत आमदार जावपाच्या वैयक्तीक महत्वाकांक्षेचेर आसा लक्ष. काँग्रेस फुडारी अमरनाथ पणजीकाराची खर टिका. जाल्यार मनोजाच्या जाग्यार विरेशाक करचो आरजीपीचो अध्यक्ष सावियो डिसिल्वाचो सल्लो. गोंयांत कोणाच्याच वैयक्तीक घराचेर मोर्चा व्हरपाची ना संस्कृती. म्हजो स्टँड आशिल्लो क्लियर. मात हो लोकांचो मोर्चा न्हय जाल्यार आरजीपीचो दिसतालो मोर्चा. आमदार विजय सरदेसायाचें म्हणणें. आयआयटी प्रकल्पा खातीर 3 जागे निश्चित केल्या. तातूंत फोंडे केरीच्या भुतकाम पठाराचो आस्पाव आशिल्ल्यान केरी नागरीक कृती समितीच्या वांगड्यांनी आयआयटीक केलो विरोध. प्रकल्पाक लागून गांवचेर जातलो परिणाम समितीचें म्हणणें. आतां पळयात खबरो विस्तारान. बुधवारा बीएसीची बसका जाली. खासगी दीस आशिल्ल्यान पयलेच दिसा अर्थसंकल्प मांडपाक विरोधकांनी हरकत घेतली. आमदार विरेशाचेर पुलिसांनी केल्ल्या वागणुकेक लागून गोंयच्या राजकारणात नवो वाद सुरू जाला. फकत बदली पुरो जायना पूण संबंधीत पुलीस अधिकाऱ्याक बेगोबेग निलंबीत करचो अशी खर मागणी आमदार युरी आलेमावान केल्या. मजगती टीसीपी खात्या कडेन संबंधीत प्रस्न विधानसभेत वेळार हाताळटले अशें आपल्याक आश्वासन दिल्याची माहिती आमदार विरेशान दिली. तशेंच अर्थसंकल्प शुक्रारा सादर जावपाक लागून खासगी कामकाजाचो 1 दीस उणो जातलो. अर्थसंकल्प हेर दिसा मांडपाची मागणी हांवें केल्ली अशें आमदार विजयान बसके उपरांत सांगलें. एडवायजरी कमिटीची मिटींग जी पळय आसा ही ती स्पेसिफिकली आमचे येता ते सेशन जे 6 तारखेक 6 मार्चाक सुरू जातले तितून ट्रान्जॅक्ट करपाचे जे पळय बिजनेस आसा त्या बिजनेसाच्या बद्दल आसतली. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयलो विशय सांगता हांव की आज पर्यंत टील 24 फेब्रुवारी 2025 ह्या सेशनाक 563 क्वेश्चन्स येयले आमचे स्टेड क्वेश्चन्स आणि अनस्टेड क्वेश्चन जे आसा ते 1832. तेजे नंतर बाकीचे जे पळय हे आसा आमचे बिजनेस 0 आवर्स मागीर ऑब्युच्युरी कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पेपर टू बी लेड डावन इन द हावस कॉलिंग अटेन्शन्स ह्यो सगळ्यो गजाली आसतात पुन्हा. तेच्याच बरोबर कशें आसा की प्रेजेंटेशन ऑफ सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स फॉर द इयर 25-26 थर्ड बॅच हो एक आमचो एजेंडाचेर सब्जेक्ट आसा. आमचे सगळे प्रायवेट मेंबर्स बिल्स जी आमी बीएसीन घातल्या आनी हेजे पयलीं आमचे घेवंक ना ह्या बाबतींत आमी सगळें सांगलेलें आसा. प्लस जे टायमार आमचे कॉलिंग एटेन्शन हांव क्वेश्चन्स घालता क्वेश्चन आमचे फावटी कितें जाता विथीन 48 आवर्स आमकां बिजनेस मेळना होय मांडला. आनी हो जो बिजनेस प्रामुख्यान टीसीपी डिपार्टमेंटाचेर खुबशे आमकां प्रश्न टायमार आन्सर करूंक मेळना हें तांकां सांगलेलें आसा. सो एश्युरन्स म्हाका मेळिल्लो आसा की टीसीपी डिपार्टमेंटाचे जितले क्वेश्चन आसा ते टायमली मेळटले. शुक्रारा आमचो प्रायवेट मेंबर आमकां दिवपाचो. प्रायवेट मेंबर म्हणटा ते एक MLAचो हक्क आनी प्रायवेट मेंबर डे म्हणून दवरता इज एज पर द स्टॅट्यूट्स. शुक्रार म्हणटा तो प्रायवेट मेंबर डे. आतां आनी शुक्रारा सेशन केलां बजेट शुक्रारा प्रेजेंट केलां आनी प्रायवेट मेंबर डे उडयला पयलो धपक्याक स्टार्टिंगूच कायदो मोडून म्हणल्यार कन्वेन्शन तोडून सेशन सुरवात करता म्हणल्यार एक बॅड सुरवात वायट सुरवात. हाजेर मुख्यमंत्र्याचें उत्तर अशें आसा की शुक्रार खंय बरो हो मुहूर्त थंय बरो बजेट प्रेजेंट करता. हांवें म्हणलें बरो जुम्मे के जुम्मे घालता बरो. एक्चुली शुक्रार आमी सेक्युलर देश शुक्राराक मुहूर्त लागून बजेटा प्रेजेंट करपाक लागले जाल्यार आमी प्रोग्रेसीव स्टेट काय कितें तें प्रश्न जातो कळ्ळो काय. To the issues of how
बाब विरेश बोरकर वॉज मॅन हँडल्ड. मुखेलमंत्री आमी सांगलेलें आसा ते इमिजिएटली PI टर्मिनेट जावपाक जाय. टर्मिनल सस्पेंड. तेणें उतर दिलेलें आसा की ही इज गोईंग टू आतां सद्या तेजें इन्वेस्टिगेशन जाता एंड ही वील शॉर्टली मेक शुअर दॅट पर्टिक्युलर PI हॅज टू बी बुक्ड फॉर वॉट एवर ही हॅज डन. हेजेय चर्चा जाली. क्वेश्चन आवर जे 48 hours प्रायर जे दिवपाक जाय. हिंगा कितें जाता, समज एक तिकट क्वेश्चन येलें जाल्यार ते मागीर ते दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर कोताय आनी मागीर अनस्टार्ट करून उडयताय. हे इतली वर्सां ही प्रथा जाल्या. ऑनरेबल स्पीकर हॅज सेड असलें हें ह्या सेशनाक जावचें ना. कलम 39A खातीर गोंयांत राजकारण गरम जायत आसा. आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय निमंत्रक अरविंद केजरीवालान ह्या कलमा आड आंदोलनाक जाहीरपणान तेंको दिला आनी खाशेलें अधिवेशन आपोवपाची आनी कलम 39A रद्द करपाची खर मागणी केल्या. मजगतीं सभापती गणेश गांवकारान 6 मार्चाक मुख्यमंत्री अर्थसंकल्प सादर करपाचे आशिल्ल्यान विधानसभेचें वेळापत्रकय जाहीर केल्ल्याची म्हायती दिली. तशेंच आमदार विरेशान बसकेंत येवन चर्चा करची अशी मागणी केली. गोंयच्या राजकारणात नेमकें कितें घडटा तें पळयात. गोंयांत कलम 39A आड आंदोलनाक आप पक्षाचे मुखेली अरविंद केजरीवालान पुराय तेंको जाहीर केला. हे फाटभुंयेर ताणें बेगोबेग खाशेलें अधिवेशन करपाचोय उलो मारला आनी हो कलम रद्द करपाची मागणी केल्या. दुसरे वाटेन दोतोर प्रमोद सावंतान 6 मार्चाक 2026-27 वर्साचे राज्य अर्थसंकल्प सादर करतले. सभापती गणेश गांवकारान दिल्ले म्हायती प्रमाण 9 आनी 10 मार्चाक अर्थसंकल्पाचेर सामान्य चर्चा जातली. अनुदानाची मागणी 11 मार्चा सावन चर्चा सुरू जातली जाल्यार विधेयक 27 मार्चाक समन जावपाचे आसात. खंयच्योय गजाली चर्चा केल्यार सुट्टा. आमदार विरेशान बसकेत हजर रावन मुद्दे मांडचे अशें सभापती गणेश गांवकारान सांगले. मजगती कलम 39A आनी अर्थसंकल्प अधिवेशन ह्या दोनूय घडामोडींक लागून फुडले कांय दीस गोंयच्या राजकारणात व्हड ताण निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. I am told that Section 39A of Goa TCP Act provides an opportunity for huge corruption to various ministers and various officers in Goa, and because of which the people of Goa are very fed up, and it is the demand of people of Goa that Section 39A should be abolished. I make an appeal to the Chief Minister of Goa that this section should be immediately abolished. Even if they have to call a special assembly session, they should call a special assembly session and they should abolish this particular section, and I lend my support to this movement. Thank you so much. विषय कसो जाले तुमकां सांगता की तो एक कलीग आमचो म्हणजे फ्रेंड तो मेंबरय जालो आनी म्हाका दिसलें कित्याक की तेजे आरोग्या विशीं तक्रार आसा म्हणून हांव गेल्लो थंय आनी आज मिटींग आसलेली कसली आमची BSCची आनी तो बाब विरेश बाब जो पळय आसा पळय तो ऑनरेबल मेंबर आसा म्हणजे कमिटी मेंबर आसा BSCचो. ताका तें म्हणलें तूं फाल्यांची मिटींग एटेंड कर मागीर तुजें कितें पळय जें आसा तितून भितर म्हणल्यार आमी इंटरव्यू करना. मिटींग एटेंड कर, तें कितें कामकाज आसा तितून भितर भाग घे, तुजें कितें म्हणणें आसा तें मांड, तें आमकां रिकॉर्डूय करपाक मेळटलें आनी तुजेर कितें तर समज तर आमी करपाक शकतले की हावजाक डिबेट करून जाल्यार मागीर तेजेर चर्चा करया. ताका तें आतां सांगपाक गेलो आनी तेन्ना ताका हांवें एक रिक्वेस्टूय केल्ली की खंयच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो चर्चेंतल्यान बरे भाशेन चर्चा करून सुट्टा आनी जें पळय कितें पळय लोकांक लागून करपाक जाय तें करपाकच आमकां सगळ्या लोकांनी निवडून दिल्या. आनी मागीर आतां तेजे कडेन उलोवन हांव नंतरूय माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो. मुख्यमंत्र्यान ताका कितें ऑफर्स दिली पूण लास्ट मागीर कशें आसा की ताका जी गजाल पळय पसंत आसा ती स्विकारली. गोमंतक TV खातीर भीमा पाटील. गोंयांत राजकीय वातावरण तापिल्लें आसून लेगीत RGPचे अध्यक्ष मनोज परबाचेर काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी खर टिका केली. वैयक्तीक महत्वाकांक्षा आनी अपरिपक्वताय वक्तव्यांचो आरोप करून काँग्रेस पक्षान RGPच्या नेतृत्वाचेर प्रस्न निर्माण केला. पळयात पुराय बातमी. एके वाटेन राज्यात कलम 39A रद्द करपा खातीर व्हडलें आंदोलन सुरू आसा. तशेंच गोंयच्या हिताचो प्रश्न प्रलंबीत आसा. अशा वेळार मनोज परब युती कडेन चर्चा करपाक व्यस्त आसात. तांचें लक्ष फकत आमदार जावपाच्या वैयक्तीक म्हत्वाकांक्षेचेर आसा.
अशी खर टिका काँग्रेस फुडारी अमरनाथ पणजीकरान केला. मजगतीं मनोज परबाची वागणूक अपरिपक्व आसा. विरेशान मनोजाच्या बदलाक आरजीपीच्या पक्षाचे फुडारपण करचें अशें आमकां जाय जाल्यार म्हणूं येताले, पूण त्या पावण्यार वचपाची आमची इच्छा ना. मनोजान आमच्या अध्यक्षाचेर विधान करचे पयलीं बारीकसाणीन विचार करचो असो सल्लो दक्षिण गोंयचो काँग्रेस फुडारी सावियो डी सिल्वान दिलो. आझाद मैदानाचेर जाली त्या मिटिंगेन सगळे उलोवपी 39A उलयले. सगळे उलोवपी कशा पद्दतीन विरेशाचेर अन्याय जालो, पुलिसांनी तेचेर कशे रितीन ताका ओडून हाडलो ह्या विशयाचेर उलयले. सगळे उलोवपी सगळे लिडर उलयले की 39A गोंय खातीर, गोंयच्या जमिनी खातीर, गोंयच्या अस्मिताये खातीर कशें हानिकारक आसा हें उलयले. पूण हो तुकाराम परब खंयच्या विशयाचेर उलयलो? एलायन्साचेर उलयलो. हेचें पुराय भाशण फक्त एलायन्साचेर, फक्त इलेक्शन, फक्त सत्ता कशी आपणाक मेळटली, आपूण आमदार कसो जातलो, आपूण मंत्री कसो जातलो हेंच चिंतून तेचें भाशण काडून पळया गोंयकारांनो. तेचें भाशण परतून एकदां नियाळून पळया. तेचें सगळें भाशण एलायन्स करूंक जाय. अरे आयज 39A हे रद्द कशें जातलें? विरेश बोरकाराचें हेल्थ बिगाडचें ना कशें? ह्या विशयाचेर तो उलयलो ना. आयज तो एलायन्स वचात थंय एलायन्स करुया. एलायन्स सगळ्यांक जाय. जें गोंयकारांक जाय तेंच जातलें. तुका एकट्याक जाय तें जावचें ना. आनी तुका एकट्याक जाय एलायन्स म्हूण तूं आमच्या अध्यक्षाचेर, आमच्या पार्टीचेर आरोप करूंक शकना. तुका कोणीच अधिकार दिवंक ना. तशेंच तेजेर एक एटॅक जालो, जे कशे पद्दतीन ताका सेकंड फ्लोरारसून सकयल हाडलो हेजेर विरोध करूंक एक उलो जालो. तशेंच 39A हाजेर हो स्क्रॅप करपाक आमचे बाब अमरनाथ पणजेकरान सगळें सांगलां. जे हो जालो जे प्रोटेस्ट, बट इट लूक लायक अ पॉलिटिकल, सगळे पॉलिटिकल पार्टीज सगळे आशिल्ले, पूण हांगाच इट वॉज ऑल डायवर्टेड. एकूच मुद्दो उलयताले ते एलायन्साचेर. हांव नको हो जो तुकाराम परब जे आज आमकां एक्यूज करता, जे आमचे प्रेजिडेंटाक हो BJP म्हणून, काल आजोच कार्यकर्ता विश्वेश नायकाक तेजे तोंडाक धरून कितें केलें तें पळयात तुमी. हाजेर गमता की हो CMाक एटॅक करूंक दिना. हाजेर काल सामकें सिद्ध जालां की हो B टीम हो BJP आनी हो CMाचो म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयांत कोणाच्या वैयक्तीक घराचेर मोर्चा व्हरपाची संस्कृती ना. कोणाच्याच घराचेर मोर्चा काडचो ना असो म्हजो स्पश्ट स्टँड आशिल्लो. तशेंच म्हज्या मतदारसंघांतले खुबशे लोक ह्या आंदोलनाक वांटेकार जाल्ले आनी तांची जापसालदारकी म्हजेर आशिल्ली. आमी सामान्य लोकांच्या आंदोलनाक तेंको दिवपाक आयिल्लीं, खंयच्याच पक्षाच्या मोर्चाक न्हय. मात थंय आरजीपीचो मोर्चा दिसलो अशें विधान आमदार विजय सरदेसाय हांणी केलें. जंय बायल्यो आसा, भुरगीं आहा, तेन्ना आमी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आमचें कर्तव्य जाता की सेफ्टी सेक्युरिटी आमी तांची मेंटेन करूंक जाय. जेन्ना मॉब जाता तेन्ना दीस इश्यूज कम अप, विच इज वाय आय वॉज सेइंग की डिस्कशन जावन आमी प्लॅन केलें. कितें डिस्कशन जाल्लें हांव तरी नाशिल्लो डिस्कशन. सो आय वॉज नॉट अवेअर दॅट दीस वॉज अ meeting to take a morcha to somebody's personal house. And I have my views on going to people's houses. गोंयांत आज मेरेन एक कल्चर ना की लोकांचे घराचेर मोर्चा हाडप. हें अजून मेरेन कल्चर येवंक ना. म्हाका दिसता तें येवचें न्ही. सेक्रेटरिएटाचेर मोर्चा व्हरप व्हरूंकूच जाय, एसेंब्लीचेर व्हरूंकूच जाय. दीज आर डेमोक्रेटीक प्रॅक्टीस. हें मातशें नवें आशिल्लें, तें डिस्कस जावंक ना. आय वॉज नॉट अवेअर. विदाउट डिस्कशन इतल्या लोकांक भुरग्यांक घेवन आमी वतात 7 किलोमिटर चलून विदाउट एनी प्लॅन. म्हणून हांवें तें म्हणलें की यू आर एक्सपेक्टींग पीपल टू बी लायक कॅटल. पीपल आर नॉट कॅट एंड नोबडी इज एनीबडीज बॉस. गोरवां आसा पळय, ती गोरवां आपल्या मालकाक वळखता म्हणटा पळय, कोण कोणाचो मालक न्ही. म्हजो तरी कोण तो मालक न्ही. हें हांवें क्लॅरिफाय. प्रोटेस्ट कोणाचो? कोणाचो प्रोटेस्ट तो? लोकांचो. थंय कोण आशिल्ले, कोण कोणाक डायरेक्शन दिताले?
हांव प्रोटेस्टाक आयिल्लो लोकांचो प्रोटेस्ट म्हणून. हांव प्रोटेस्ट RGPचो प्रोटेस्ट म्हणून येवंक ना. थंय दिसतालें तो RGPचो प्रोटेस्ट म्हणून. IIT प्रकल्पा खातीर 3 जागे निश्चित केल्ल्याचे आयकुपाक येता. हातूंत फोंडे केरीच्या बुदकाम पठाराचो आस्पाव आशिल्ल्याचे कळिल्ल्यान केरी नागरीक कृती समितीच्या वांगड्यांनी IITक विरोध केला. IIT प्रकल्प आयलो जाल्यार आमच्या गांवचेर परिणाम जातलो अशें समितीचें म्हणणें आसा. पळयात पुराय बातमी. IIT प्रकल्पाक अजून मेरेन गोंयांत कायम जागा मेळिल्ली ना. आतां IITचो विशय परतून एक फावट मान वयर काडटा काय कितें अशें दिसपाक लागलां. सांगे काणकोण शेळमेळावली परत सांग्यार उपरांत धारबांदोडा आनी कोडार ह्या प्रकल्पाक खर विरोध जाल्लो. फाटल्या वर्सा कोडारच्या थळाव्यांनी IITक खर विरोध केल्ल्यान IIT प्रकल्प थंय रद्द जाल्लो. मात आतां IIT खातीर 3 जागा निश्चित केल्याचें आयकुपाक येता. तातूंत फोंड्या केरीच्या बुदकाम पठाराचें नांव आशिल्ल्यान केरी नागरीक कृती समितीन विरोध केला. सोमारा समितीन पत्रकार परिशद घेवन प्रकल्पाक आपलो विरोध दर्शायलो. बुदकाम पठार पर्यावरण शिपणावळ वैज्ञानीक नदरेन खूब म्हत्वाचो आसा. पठाराच्या मुळाक जायते गांव आसात तशेंच ह्या पठाराचेर आयुर्वेदीक वखदां आसात. ह्या सुवातेर व्हडा प्रमाणात उदकाचो सांठो आसा. ताचेर लोकांची शेतां भाटां कुळागरां निंबून आसात. देखून ही जमीन गांवा खातीर म्हत्वाची आसा. IIT आयली जाल्यार गांवचेर परिणाम जातलो. देखून गांवांत IIT नाका हाचेर समिती ठाम आसा. मजगतीं IIT फार्मागुडेर वेवस्थीत चल्ल्या. तरी पूण ही जमीन हडप करपाचो जो प्रकार चल्ला तो सरकारान बंद करचो अशें समितीचो वांगडी रामकृष्ण जल्मीन सांगले. कालूच दैनिक गोमंतक ह्या पेपरात एक न्यूज आयली. ती न्यूज अशी आसा, IIT साठी 3 जागा निश्चित आणि ह्या 3 जागेत आमची जी बुदकाम पठाराची जागा आसा तिचो उल्लेख आसा. IIT आयली जाल्यार नोकऱ्यो कसल्या प्रकारच्यो जातल्यो आनी गांवकारांक ताचो कितें फायदो जातलो? तितले क्वॉलिफायड लोक गांवांत आसा काय कितें? आनी 12,36,000 स्क्वेअर मिटर जमीन तुम्ही SEZ खातीर घेतलेली. SEZ म्हणजे कितें? स्पेशल इकॉनॉमिक झोन. थंय एक वेगळोच गांव तयार जातलो. आता इतली ही जमीन परत घेतली म्हणजे परत तोच प्रकल्प, नाव ताका SEZ नासा. म्हणून आम्ही पयलींच सरकाराक म्हणजे आमची एक सरकारा कडेन विनंतीच म्हणजे करपाक आयल्या की हें करपाचें ना. अजून सरकारा कडल्यान काय येवंक ना. ऑफिशियल येतले तेन्ना फुडलो प्रोसिजर आमी मागीर करतले एज अ कृती नागरीक. ते जाग्यार IIT जावपा दिना ना आमचो हे विरोध आसा. आसाच बाकी कडेन ज्यो जागो आसा जे इंडस्ट्रीज म्हणून जे पळय हे केल्ले आसा नोटिफाय केल्ले आसा त्या जाग्याचेर तुम्ही अर्थ प्रत्येक गांव डिस्टर्ब कित्याक करता? गांवपण म्हणून कितें तरी सांबाळपाक जाय. आमी जर महाराष्ट्रान वचत आयज प्रभाकर पोरे म्हणून एक सरपंच आसा तेणें आपलो गांव डेव्हलप केल्लो आसा विदाउट एनी टेकिंग एनी कोणाचो हेल्प. असो गांव खबर जावं शकता. आमचो विचार तो आसा गांवपण राखपाक जाय. आज मोठे मोठे सेलिब्रिटीज सिटीनी रावतात, आमच्या कुस्तार पयशे करतात आनी शेवटी फार्म हाऊस खंय तरी पठार घेवन थंय बांदतात. आनी आमकां जर देवाच्या दयेन जर आमकां येदो व्हडलो पठार आमकां फार्म हाऊसूच जर आमकां देवान दिल्ले आसा ते आमी कित्याक मोकळे करचे? तो जो पठार आसा सादारण तो सरकारान एक्वायर केली 12,32,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आनी ती वेगवेगळ्या कारणां खातीर सरकाराक सुद्दां आंदोलन जाल्यार फाटीं घेवची पडली. खरें तर हो पठार जो आसा तो एनवायरमेंटा खातीर, इरिगेशना खातीर, मागीर डायवर्सिटी खातीर सायंटिफिकली हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. तर कितें तर ही जो सरावंडींग तेच्या बरोबर सरावंडींग विलेजीस आसा ताका 5 विलेजी लागतात. जो बुदकाम मेन पठार आसा तेजे सरावंडींग 5 विलेजी आसात. ज्या वयले प्रचंड प्रमाणात उदकाचे साठे आशिल्ल्या कारणान हांगासरले शेतां भाटां आनी कुळागरां हांगासरल्यान उदक वयता आनी ताका लागून हांगा सरावंडींग एरिया जी हांगासर उदका खातीर एरिया आसा. IITचो विशय जो आसा ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट आसा आनी ऑलरेडी ते फॉर्मालिटी चालू आसा म्हणटकीर थंय वेवस्थीत चल्ला. आनी आमचे म्हायती प्रमाणे पार्सेकार गव्हर्मेंट आसतना थंय ऑलरेडी 700 लोकांची भुरग्यांची रावपाची वेवस्थीत हॉस्टेल ऑलरेडी बांदलेले आसा. तरी पण हो जो जमीन जो हडप करपाचो प्रकार जो चल्ला तो सरकारान बंद करचो आनी हो परत एकदा लोकांक तुमच्या विरोधान किंवा रोष करून घेवचो न्ही अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तुमचो विचार आसा तो ताबडतोब फाटीं घेवचो अशी आमची भुमिका आसा. आमच्या MLA कडेन आमी जे डिस्कस केला ते फुडें हो CM कडेन उलयतलो. हांव CMची चूक करना कारण CMन हें पळयलां तें फक्त एक लँड म्हणून पळयलें. पूण ह्या पठाराचेर जी वनस्पती आसा जी आयुर्वेदीक वनस्पती आसा ते जेन्ना ताका कळटलें कारण तो स्वता आयुर्वेदीक दोतोर
तेन्ना म्हाका दिसता तो प्रोजेक्ट थंय सोडतलो, तो वयल्यान आमकां एप्रिसिएट करतलो नागरीक कृती समितीक की तुमी हें जतन करून दवरला आनी हें तुमी फुडें जतन करून दवरपाक जाय. हें हांव 100% दोतोर आमचो प्रमोद सावंता कडल्यान अपेक्षा दवरता आनी तो 100% हें करतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर एकनाथ खेडेकार. विरोधी पक्षातल्या मतदारांची नावां मतदार वळेरेंतल्यान वगळावपा खातीर SIR ही भाजपाची नियोजीत युक्ती आशिल्ल्याचो आरोप वास्को काँग्रेसीचो फुडारी नंदादीप राऊत हांणी केला. वगळायिल्ल्या मतदारांची कागदपत्रां एकठांय करतले आनी तांची नावां परतून मतदार वळेरेंत आस्पावन घेवपा खातीर वास्कोत व्हड मोहीम सुरू करतले अशेंय तांणी सांगलें. राजकी दबावाक लागून खंयच्याच मतदाराचें नांव काडून उडोवपाक दिवचे ना अशेंय तांणी आश्वासन दिलां. SIR हो बरो प्रोसेस, फिल्टरेशन ऑफ वोट्स, हितूर आमकां क्लियरिटी आनी क्लॅरिफिकेशन बरें मेळटा. आमी हेड्स ऑफ म्हणटा हो प्रोसेस स्टार्ट केला म्हणून SIR. पूण जेन्ना प्रोसेस स्टार्ट जालो 2 म्हयने ERO आनी AERO हे दोन कडेन हियरिंग्स जाताली. म्हाका दिसता ERO आहा पळय तो जबाबदार आसता. नोटिसीस जेंका काडल्या पळय तेंची नावां डिलीट जाल्यात. हांव मागतां डॉक्युमेंट्स आसून सुद्धा तेंची नावां डिलीट केल्या. हितूर खंय तरी हो ERO आमी ऑलरेडी कंप्लेन आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान अमित पाटकर साहेबान कंप्लेन लॉन्च केल्या इलेक्शन कमिशनरा कडेन आमच्या EROचेर. हे कोण डिलीट जाल्या पळय 7-8 हजार वोट्स ते वोटिंग तेका मारलेले आहा तेंच्यांनी. तेणी घेवपाक जाय. हे सगळे तेणी प्रोसेस फॉलो करपाक जाय. तेणी EROक सांगपाक जाय हे आमचें काम न्हू, हे तेंचें काम. हांव म्हणटा कितें थोडे BLO तेजे इन्स्ट्रक्शन आयकून खंय तरी रॉंग प्रोसेस केला. आनी दुसरें म्हटल्यार ह्या प्रोसेसान फूल BLO सफर जालेले आसा. आनी हो प्रोसेस आसा फॉर्म 6 आसा पळय ते येवन परत सगळ्यांची नावां एनरोल्ड जावपाक जाय. आनी हांव एकूय नांव डिलीट जावपाक दिवपाक ना. तेका लागून आमी आमच्या ऑफिसांतल्यान आमी फॉर्म फिलिंग ऑलरेडी स्टार्ट केलेले आसा. आमी ऑर्ड वायजूय वयतले. जे लोक आमकां म्हटल्यार एक अम्ब्रेला घेवन आमी बसतले. कोणाक जाय जाल्यार आमी पर्सनली घरा कडेन वयतले. कोणाक येवपाक जायना तेन्ना आमी घरान वयतले. कितें जाणा हे डिलीट केल्या पळय डॉक्युमेंट आसलेले मनीस डिलीट केल्या. आमी म्हणिना रॉंगली तांकां एड कर. सगळ्यां कडेन कितें आसा पळय ते डिलीट केलेले आसा. पासपोर्ट आसून डिलीट केलेले. आमचे कडेन कितलीच नांवां आसा. पयलीं तेंची हांगा लोकल्स आमचे सगळे हांगासरले कितलींची वर्सां पुर्तुगीज टायमा वरून रावलेली मनशांचे वोटिंग डिलीट केलेले आसा. सर्टन्स घरां टार्गेट केलेली आसा. सर्टन्स फॅमिली टार्गेट केलेले आसा. अशें करून तेंच्यांनी जाय ते आपणाक दिल्यात. पळय भारतीय जनता पार्टी जाणा 27 ते घरा वचपाचे आसा. तेका लागून खंय तरी तो एक दुसरी षडयंत्र करून लोकांची वोटिंग कापून कोणाचे आनी कितें कापून ते प्रोसेस करूंक सोदतात. प्रिव्हेंटिव्ह मेजर. हय. पळसकट्टा मोलेच्या थळाव्यांनी युनायटेड पळसकट्टा ह्या बॅनरा खाला पार्सेकर फूड्स कंपनी आड निषेध सुरू केला. पळोवणी केल्या शिवाय पंचायत संचालकान पार्सेकर फूड्स कंपनीक स्टे ऑर्डर दिवची न्हय अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आमकां न्याय दिवचो अशी मागणी पळसकट्टा वाठारांतल्या थळाव्यांनी केल्या. पळसकट्टा हांगा एक पार्सेकर फूड्स हाजो इश्यू चालू आसा. एक 2 वर्सां जाली आमी कन्सर्न्स आमचे रेज करीत आसा. वास येता इश्यूज आसा म्हणून. पण ऑथॉरिटींचे इतलें नेग्लिजन्स आसा की हो इश्यू रिसॉल्व करपाक टील नाव 2 years जाले तरी हो इश्यू रिसॉल्व जायना. सो सध्या आमी ह्या स्टेजीर पाविल्ले आसा की आमी जायत्यो कंप्लेनी दिल्यो. जायते फावटी आमी ग्रामसभेन इश्यूज रेज केले. कन्सर्न डिपार्टमेंट्सांक बाकीच्या डिपार्टमेंट्सांक आमी जायते फावटी लेटरां केली. सगळ्या डिपार्टमेंटांनी इन्फॉर्मेशन पाविल्ले बट द रिक्वायर्ड एक्शन इज नॉट हॅज बीन टेकन बाय द डिपार्टमेंट्स. तेजे हियरिंग आसा एडीपीन. तो एडीपीन कंप्लेन दिल्ली आसा. आमी एक एडीपीनूय लेटर केल्ले आसा. डीडीपीन लेटर केल्ले आसा. एडीपीन लेटर केल्ले आसा. तेज्या भायर आमी एक मामलेदाराक लेटर केल्ले आसा. मामलेदाराक लेटर कित्याक तर ती जी लँड आसा जो प्लांट थंय एक्झिस्ट आसा that land belongs to government of Goa. एक CAGचो मेमोरंडम आसा तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लो आसा की ती लँड बिलोंग्स टू ऑक्युपंट कोलमन आसा नाव ते आसा गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. आनी ती लँड आसा ती बिलोंग्स टू
गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, जाल्यार तेजेर कितें एक्शन घेवची अशें म्हणून आमी एक लेटर केल्लें, ती मेमोरेंडमूय आमी ताका अटॅच केल्लो मामलेदारान. जाल्यार अजुनूय आमी ते केल्ले 10 तारखेक फेब्रुवारीच्या. सो आयज 15 दीस जाले, अजुनूय आमकां तेजेर कांय एक्शन जाल्ली अशी दिसूंक ना. आमी DDPन आनी ADPन जेन्ना आमी कंप्लेंट केल्ली आसा, पंचायतीनूय आपले जी कंप्लेंट आसा DDPन ती ADPन दिल्ली आसा. आतां आमकां अशें कळोन आयलां की फाल्यां तेजें हियरींग आसा खंय. पार्सेकर फूड्स जो ओनर आसा तेणी आपले ADPन स्टे मागला आनी पंचायतीची कंप्लेंट आसा फॉरवर्ड केल्ली आसा. जाल्यार फाल्यां अशें आयकलां की आमी तेजे रिलेटेड हियरींग आसा आनी आमी रिक्वेस्ट करता ADP की तेंच्यांनी आपली टीम जी आमी जे कंप्लेंट्स दिल्या त्यो वॅलीड कंप्लेंट्स आसा काय ना ते व्हेरीफाय करपाक, वेदर लँड इज इलिगल ऑर नॉट, लायसन्साच्या अगेन्स्ट तेजे सेटअप आसा काय ते ना, कमर्शियल एक्टिविटी, हे सगळें व्हॅलिडेट करपाक तेंच्यांनी इमिडिएट टीम धाडची, व्हॅलिडेट करचे आनी तेजे उपरांत तेंच्यांनी डिसायड करपाचें की बाबा हेका खरेंच दिवपाचे स्टे काय ना. बिकॉज हांगा पब्लिकाच्या हेल्थाचो कन्सर्न आसा, पब्लीक सफर करता. मिराबाग बंदारा आड आंदोलन करपी थळाव्यांनी बेकायदेशीर खणकाम करपाच्या प्रकरणात दोगा कंत्राटदारा आड कुडचडे पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद केल्या. सर्वे नंबर 33 हांगा बेकायदेशीर खणकाम करून पर्यावरण संवेदनशील आनी धर्मीक थळांचें लुकसाण जालां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. तशेंच रस्ते खणून भौशीक मालमत्तेचें लुकसाण केलां म्हणून थळाव्यांनी कागाळ केल्या. कापास्ताद आसा जाल्यार बंदारो बांदून दाखोवचो अशें आव्हान थळाव्यांनी केलां. आमी आयज सरकाराक इतूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजींग करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार थंय बंदारो करून दाखयात, आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन ते करतात. ही चॅलेंज आमची सरकाराक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा, जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंदारो म्हणटा तो करपाक शकत ना, तसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे टार्म आसात आमची एक्चुली ही विजय आमची जेन्ना आमकां हे कळ्ळें तेजे तेन्नाच जाल्ली. पूण जो पर्यंत हो सरकार जे स्क्रॅप लेटर आमकां दिना, ही जी जे हे केला जे तेजेर नाशाडी आमचो जो पब्लीक फंड जो नाशाडी केला तेजेर सगळें सविस्तर इन्क्वायरी जायना तो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरपाना. आमकां ह्या सरकारान जाप दिवचीच पडटली. आयज आमी पुलिसांक 2 कंप्लेनी दवरले. काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो की जे WRD जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुबे हेणे जे डिगींग करून जे थंयची जे हे आसा आयर्न ओर जे व्हेला, ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुबे जो आसा हांगा अल्ट्राकॉन भितर तेजी जी कंपनी आसा तेचेर हे जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. कोर्टान जर आमी वचप ही सरकाराची लज, ह्या जनतेक जर सरकार जर कोर्टान धाडपाक लायता जाल्यार सरकाराची लज. आयज ही परिस्थिती अशी येयल्या आमकां कोर्टान सुद्दां वचपाची गरज ना. सरकाराक हिम्मतूच जावची ना त्या जाग्यार येवन काम सुरवात करपाक, कित्याक तेंचे कडेन कांय परमिशनूच ना. जागा आसा आमचो ह्या गांवच्या नागरिकाचो तेजी पोजेशनान आसा आनी हे सगळे गांवच्या लोकांक खबर आहा हो कितली वर्सां आतांच न्हू तो तेजे आजेपण ह्या टायमा वयल्यान हो ही सर्वे नंबर आनी ह्या ज्या भाटकार आसा तेजी जी प्रॉपर्टी आसा ती तेजी पोजेशनान आसा. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.